सर्वेस्पराची जोय. प्रेज द लिव्हिंग जीसस. सगळ्या तुमकां देव बरो दीस दिवं म्हूण आवडेता आनी माये मोगाचो येवकार जेजूच्या नांवान. आयची शिकोवणीची विशय जावन आसा हुस्को काडू नाकात. डू नॉट वरी. सुरवातेक आमी एक मागणें करुया. सर्वेस्परा देवा बापा, आयज हांव हे दिसा तुका दिनवासतां. म्हजी पातकां हांव मागतां काकलूट कर म्हाका. हे आयकोप्या लोकांची मन आनी काळीज उगड आनी म्हज्या मनान आनी म्हज्या तोंडान तुजी उतरां घाल. हे उतर हांव प्रिचींग करता तें हे आयकोप्या लोकांचे मनान आनी काळजांत वचूं आनी फुलोंक दी म्हूण मागता जेजूच्या नांवान. सुरवातेक आमी वचुया मातेवाचे शुभ वर्तमानान 6 वर्स 31 ते 34. The Gospel of Matthew, chapter 6, verse 31 to 34. Okay. Therefore do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? But for after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. आमची शिकोवणी जावन आसा हुस्को काडू नाकात. पयलें उतर मातेवा पुस्तका वयल्यान शुभ वर्तमान 6 वर्स 31 ते 34 म्हणटा, म्हणटोच आमी कितें खातोल्यांव, कितें पितोल्यांव, कितें न्हेसतोल्यांव अशें म्हणून हुस्के काडू नाकात. असल्या सगळ्याची वासपूस करतात ओन भावार्थी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सोर्गीचो बाप तर जाणोच. देवाच्या राज्याच्या नेमा प्रमाणे जियेवंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावं दी तुमचो व्हडांतलो व्हड हुस्को. आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडू नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. हांगा हें उतर जेजू आमकां सांगता की हुस्को काडू नाका म्हणून. कित्याकूच लागून टेन्शन घेवं नाका. कित्याकूच लागून भार घेवन बसनाका. कित्याक आमी नवे जल्म घेयल्यार आमी देवाची भुरगीं जाता. आनी जो कोण माय पाय आसा आपल्याच्या भुरग्यांक हुस्को काडून बसलोली नाका, भार घेवन बसलोली नाका, चिंतून दीस काडलोली नाका. तशेंच आमचो देव जावन आसा आमचो सोर्गीचो बाप. आनी तो पासून आमकां तेच सांगता की आमी हुस्को काडू नाकात म्हणून.
आमी कितें खातले हांव, आमी कितें पितले हांव, आमची फुडार कितकोन जातली, फुडारा दीस कितकोन वयतली, पयशे हुंयसोन येतली, काजार केन्ना जातली, भुरगीं केन्ना जातली, आमची मागणीची जबाब केन्ना मेळटली. हे सगळे देव आमकां सांगता की हुस्को काडू नाकात म्हूण. कित्याक जेन्ना आमी चिंतून एकूच जाग्यान बसता, आमी जिवितान हुस्को काडटा, आमी टेन्शनान बसता, तेन्ना कितें जाता, आमची जिवीत पिड्यार जाता. देवान आमकां हे जिवीत दिल्या कितें करपाक, आमकां हे जिवीत दिल्या ताजी मोग येवकार करपाक, ताजी बेसांवाचो फायदो घेवपाक, ताजे मोगाचो, ताज्या कृपेचो फायदो घेवपाक. आनी जेन्ना आमी हुस्को घेवन बसता, जेन्ना आमी टेन्शनां घेवन बसता, जेन्ना आमी चिंतून बसता फुडार कितें जातली म्हूण, तेन्ना आमची जिवीत आसा ती देवान दिल्ली ती जिवीत, आमकां देवान दिल्ली ती जिवीत आसा ती पिड्यार जाता. आनी तेंच न्हय, पूण आमची कुडीची भलायकी, आमची मोनाची भलायकी, आमची मोनाची शांती पिड्यार जाता. आतां तुमी अडकता एक लोक ते टेन्शन घेवन बसता, भार घेवन बसता जिविताची, दुसऱ्याची भार घेवन बसता, आनी तांची कुडीन प्रॉब्लम जाता. तांचे कुडीन ब्लड प्रेशर, शुगर, एसिडिटी असली सगळी प्रॉब्लम येता. कित्याक ती दुसऱ्याची भार घेवन बसता, नाका आसलेली भार घेवन बसता, फुडाराची भार घेवन बसता. हांव एक मनशाक वळखता, ते 40 वर्साचे आसतली, 40 to 50 years मध्ये. तेका इतले वयर ब्लड प्रेशर आसा, 200 वयर आसा तेजे रिडिंग्स, ब्लड प्रेशर रिडिंग्स, आनी कांयच वखदां घेयल्यार पासून देंवना. सगळी डॉक्टर तेका घेवपाकूच भिता. कित्याक ताजे जिवितांत टेन्शनां आसा, ताचे जिवितान सोसूंक जायना ती भार आसा, आनी हे भार ताजी कुडीक लागता. एक मनीस आसा तो टेन्शन घेवन बसता, ताची मोनाची भलायकी पासून पिड्यार जाता. आपल्याचो स्वताचो वालोर आसा तो सेल्फ वर्थ म्हणटा तेका, ती पासून आमी एक पाटी दुबावान वयता. आमी देवान हे पृथ्वीचेर कित्याक घायला, कित्याक रोचला आमकां. एश करून देव आमकां सांगता की सदांच हुस्को घेवन बसनाका म्हणून. आतां देव कित्याक सांगता आमकां हुस्को घेवं नाका, हुस्को काडू नाका, टेन्शनान बसूं नाका. पवित्र पुस्तक म्हटल्यार बायबल आमी मनशाक कितें म्हणटा, मेंढरे. द बायबल डिस्क्रायब्स ह्युमन्स एज शीप. एक पुस्तकान, जुवांवचे पुस्तक, स्तोत्राचे पुस्तक बरयता की देवान आमकां मेंढरे कशें केला. आतां मेंढरो एक जानवर आसा जो दुसऱ्याचेर सदांच पातयेन रावपाक पडटा. मेंढरो एक जानवर आसा आनी घोडो दुसरो आसा. घोडो एक जानवर आसा जो भार घेवपाक जाता. घोडो एक जानवर आसा तो झुजाक वयता. पूण मेंढरो कितें, मेंढरो एक जानवर आसा जो भार घेवपाक जायना. आनी एक दिसाक लागून गोवडीचेर पातयेन रावपाक पडटा. हांवें युट्यूबाचेर व्हिडिओज पळयला, हुंय एक मेंढरो आसा तो आपल्याचे फाटीक उरता आनी पांय वयर उरता. ते पासून पांयाचेर पोतून उबे जावपाक दुसऱ्याची आदार जाय पडटा तेका. आपुणूच उबी रावपा जायना मेंढरो.
आता बायबल आमकां मेंढरो म्हूण म्हणटा जाल्यार आमी कितें करपाचें? आमी हुस्को घेवन बसपाची, आमी टेन्शनां घेवन बसपाची, या आमी देवाचेर पातयेन रावपाची? डू वी नीड टू ट्रस्ट इन द लॉर्ड और डू वी नीड टू डिपेंड ऑन आवर सेल्फ्स? बायबल अशें म्हणटा की सदांच आमी मेंढरे म्हूण आनी जेजू आमचो गवणी, आनी सदांच हुस्को आसा, भार आसा तो ताजेर घाल म्हूण सांगता. कित्याक तो आमचो भार घेवपाक जाता. आमी आपल्याचोच भार घेवंक जायना. पयलीं मे बी घेवपाक जातली, पूण मागीर भार घेवन आमचेच जिवितान प्रॉब्लम जाता, आमची जिवीत पिड्यार जाता, आमची फॅमिली पिड्यार जाता, आमकां टेन्शनान जाता, आमची मनाची भलायकी पिड्यार जाता. फुडलो स्क्रिप्चर 1 Peter chapter 5 verse 7. But may the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. The book of 1 Peter chapter 5 verse 7. Is correct? Verse 7. Yes. Okay. Casting all your care upon him, for he cares for you. 1 Pedro 5 verse 7. पवित्र पुस्तक अशें सांगता, सगळ्या तुमच्या हुस्क्यांचो भार ताचेर घालात, कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. सगळ्या तुमच्या हुस्क्यांचो भार ताचेर घालात, कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. हांगा जेजू आमकां सांगता की जेन्ना आमच्या जिवितान भार येता, जेन्ना आमच्या जिवितान परिस्थिती येता जे आमकां हुस्को काडूंक दिसता, तेन्नाच आमी जेजूचेर तो भार घालपाचो म्हूण, आनी स्वताचेरूच आपल्याचेरूच दवरप ना म्हूण, कित्याक तो आमचो गवडी, आमी ताजे मेंढरे, आनी आमचो भार तोच घेता. आनी एक स्क्रिप्चर दाखयता देव कित्याक आमकां भार घेवंक नाका म्हूण. द बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13. Verse 13. And the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above only and not be beneath, if you heed the commandments of the Lord your God, which I command you today, and are careful to observe them. दुसरी सोमोर्तान 28 वर्स 13. कोंकणीन उतर ट्रान्सलेशन दिवना, पूण हांव पयलीं वाचता. आयज तुमकां दिता ते सर्वेस्पराच्या सगळ्या कायद्यांक पालो दिसात जाल्यार सगळ्यांत तुमकां बरी सुटका मेळटली आनी खंयच लुकसाण जावची ना. आयज तुमकां दिता त्या सर्वेस्पराच्या सगळ्या कायद्यांक पालो दिसात जाल्यार सगळ्यांक तुमकां बरी सुटका मेळटली आनी खंयच
लुकसोड जावचें ना. Once again, please read in English the book of Deuteronomy chapter 28 verse 13. And the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above only and not be beneath. Yes. देव आमकां सांगता की ताणें आपल्याक आमकां तोकली केल्या आनी शेंबडी न्हय. आमी वयर आसतली आनी सकयल न्हय. आमी जेजूच्या प्रमाणे देवाच्या उतराच्या प्रमाणे आमी जिवीत चलयल्यार देव आमकां हांगा सांगता ह्या उतरान आमी तोकली आसतली आनी शेंपडी न्हय. वी शॅल बी द हेड अँड नॉट द टेल. आमी वयर आसतली आनी सकयल न्हय. आतां तोकली आनी शेंपडी मदें फरक कितें जाणाय? तोकली निश्चय घेता आनी शेंपडी आसा ती ओडून वयता. The head takes decisions. The tail gets dragged by your circumstances. देव हांगा आमकां तोकली केल्या, शेंपडी न्हय. आमची परिस्थिती येता ती देव आमकां ताजो अधिकार घेवपाक कुरपा दिता, शक्ती दिता. पूण आमी एक मनीस शेंपडी भाशेन जिवीत जियेता. शेंपडी भाशेन म्हटल्यार आमची परिस्थितीची आमची गुलाम जाता. वी आर स्लेव्स टू आवर सर्कमस्टान्सीस. देवाचें उतर कितें म्हणटा? आमी वयर आसतली आनी सकयल न्हय. म्हटल्यार आमी वयर आसा जाल्यार आमचो अधिकार परिस्थितीचेर आसा. आमची परिस्थिती आमचेर अधिकार करूंक जायना. आतां तुमी म्हणटली हुस्को काडूं नाका म्हूण उलोवपाक सोंपें आनी दिसाक दीस चलोवपाक जेन्ना आमचे जिवितान सोसूंक जायना ती त्रास येता. आमचे जिवितांत फॅमिली प्रॉब्लम आसता. आमचे जिवितांत पयशाची प्रॉब्लम आसता. आमचे जिवितांत सिरीस मेळपाक प्रॉब्लम जाता. दिसान दीस हे बारीक बारीक कोश्ट येता ती कितें जाता? आमकां ते भार घेवंक जायना. आमकां ती टेन्शन सोसूंक जायना. तरी पूण देव आमकां सांगता की हुस्को काडूं नाकात. परतून पयले स्क्रिप्चरान वचुया. मातेवाचे पुस्तकान 6 वर्स 31 ते 34 हांव वाचता. चौतीस वर्स म्हणटा, म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. म्हटल्यार पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की नश्ट येता म्हणून. त्या दिसाक जे नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. पवित्र पुस्तक म्हणना की कांयच नश्ट आसपाची ना आनी कांयच त्रास येवपाची ना. क्लियर हे स्क्रिप्चरान सांगता की दिसाच तोच नश्ट पुरो म्हणून. तरी पूण देव आमकां सांगता की हुस्को काडूं नाकात. मागीर कितें करून दीस काडूंक जाता? हुस्को काडूं नासतना कितकोन जियेपाक जाता. फुडलो स्क्रिप्चरान वचुया. कोलोसकारांक बरयलोली पत्र 2 वर्स 6 ते 7. द बुक ऑफ कोलोशन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 to 7. As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him, and established in the faith, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. कोलोसकारांक बरयलेली पत्र 2 वर्स 6 आणि 7. जेजू क्रिस्ताक
तुमचो सोमी म्हूण तुमी मानून घेतला म्हणटोच ताच्या एकवटान जियेयात. तुमची पालां ताचे भितर खोल खोल रिगलोली आसूं दी. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडात आनी तुमकां शिकयलां तशें तुमकां भावार्थान ओदीक गोट जायात आनी दिनवासनेन भरोन येवं दी तुमची काळजां. सो आतां आमी हे संवसारान आसतना त्रास येता तेन्ना पयलो पॉयंट आसा तो हुस्को काडूं नाकात जाल्यार, भार घेवं नाकात जाल्यार क्रिस्ता भितर तुमची पालां रिगून आसूं दी. स्टे रूटेड इन क्रायस्ट. आतां कोरोनाचे आदी, कोरोनाची दुयेंस येवचे आदी पवित्र सोबेन जायते लोक येताले. करेक्ट? जायते लोक येताले. कोरोना जावन मागीर कितें जालें? पवित्र सोबा रिती जाली. एकूच लोक येता आतां. कित्याक? ऑन भावार्थी भाशेन लोक करताली. पयलीं त्रास येवचे पयलीं लोक येताली, पूण त्रास कितें भार येयली म्हणटरी ती सगळी लोक एबसंट जाली, येयनासतना रावली ती. कित्याक? कित्याक तांची मुळां क्रिस्तान रिगलोली नासलोली म्हूण. तांची मुळां, तांची पालां, त्या रूट्स वर नॉट डीप इन टू क्रायस्ट. ताका लागून हांगा हें उतर सांगता 7 वर्स, तुमची पालां ताचे भितर खोल खोल रिगलोली आसूं दी म्हूण. आतां एक बी रोयता तेन्ना, मातयेन आमी घालता तेन्ना दुसरेच दिसा मुळां जाता ना, वर्सां लागता मूळ मातयेन देंवपाक आनी गोट जावपाक. सो आतां त्रास येवचेच पयलीं, कोश्ट येवचेच पयलीं कितें करूंक जाय? बरे दीस आसतना, वायट दीस आसतना सदांच जेजू भितर संबंद दवर. तुजी पालां रिगलोली आसपाक जाय जाल्यार त्रास येवचे आदींच जेजू भितर तुमची पालां, आमची मूळ, आमची रूट आसा ती, आमचो भावार्थ आसा तो जेजूक रिगलोली आसूं दी. जेजू तशेंच आमकां सांगता जुवांवचे पुस्तकान 25:4, तुमी म्हजे सोवे रिगून राव, हांव तुमचे सोवे रिगून रावतलो म्हूण. म्हटल्यार हे 1 आनी 2 दिसाचें काम न्हू. जेजून रिगून रावपाक 1 आनी 2 दिसाची काम न्हू. आयताराचेच येवपाची, आयताराकूच येयल्यार तुमची पालां रिगून उरची ना. तुमची पालां कितें उरतली? वयल्या वयरूच उरतली, सुपरफिशल. तुमची भावार्थ आसा ती जेजू भितर रिगून रावपाक ना. तुमची भावार्थ आसा ती वयल्या वयर आसतली. ताका लागून मातशें एक बारीक कोस्ट येयली, धांवन गेली सगळी. हूंय आसा तुमची भावार्थ, हूंय आसा तुमची भावार्थ. संवसारान आसा या जेजून आसा? जेजून तुमची मुळां, तुमची पालां रिगून आसलोली जाल्यार तुमी उबी आसलोली. तुमचो भावार्थ उबी आसलोली जेजूंत. सो आमी कित करून जेजून आमची पालां रिगलोली दवरूंक जाता? सदांच जेजू कडेन संबंद दवर. आयताराक, सोमाराक, मंगळाराक, बुधवाराक, सगळे दिसा, सोमनाचे सगळ्या दिसाक जेजू कडेन
संबंद दवर. कित्याक कोश्ट येता तेन्ना तो संबंदाचो फायदो कळटा, तो संबंदाचो वाळूर कळटा कोश्ट येता तेन्ना. कोश्ट येवचे आदीं तुमकां कांयच कळपाक ना, पूण कोश्ट येता तेन्ना तुमचो भावार्थ खंय आसा तें तुमकांच कळटलें. तेका लागून इतले लोक सोडून येता, कित्याक तुमची भावार्थ जेजून ना. जेजू कडेन संबंद कितें करूंक जाता? आपल्या बायबलाचो पवित्र पुस्तकांत वाचपाक, मागणें करपाक, आयतारा दिसा पवित्र सोबेन येवपाक, तुजी आपोवणें आसा जाल्यार ती आपोवणेन काम करपाक. फुडलो स्क्रिप्चरान वचुया. मातुवाचे शुभ वर्तमान 7 वर्स 24 ते 27. The Gospel of Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. Now everyone who hears these sayings of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it fell, and great was its fall. मातेवाचे पुस्तक 7 वर्स 24 ते 27. देखून ही म्हजी उतरां आयकतात आनी तांचे प्रमाणे चलतात. ती आपले घर कोडपार बांदलोल्या एका शाण्या मनशा सारकी. पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलोलें. पूण म्हजी उतरां आयकून तांचे प्रमाणे चलनात, ती आपलें घर रेंवेर बांदलोल्या एका पिसाद मनशा सारकी. पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी ताचें सारकें घरदान जालें. जेजू आमकां हांगा शिकोवणी दिता, आमकां जाडवाय दिता की ताजी उतरां आयकोनूच तशीच दवरूंक जायना. आयकोन आपल्या जिवीत ताज्या उतरां प्रमाणे चलोवंक जाय. कित्याक ताजे उतरां आयकोन आपल्याचे जिवीत ताजे उतरां प्रमाणे चलोवंक जाल्यार आमचें घर आसा तें हांगा म्हणटा 24 वर्सान खोडपार बांदलोल्या एका शाण्या मनशा सारकी. खोडप म्हटल्यार रॉक. खोडप जावन आसा जेजू. बायबल आमकां जेजू म्हटल्यार आमचो खोडप घोट जात आसता. आनी मागीर फुडलो वर्सान म्हणटा, पावस पडलो, उदकाचे लोट आयले, वादळ सुटलें आनी त्या घरार मारलें. म्हळ्यार कितें कोश्ट येवपाची आसली ती येयली. अशें ना की जेजून तुमी रिगून रावता जाल्यार कांयच कोश्ट येवपाची ना म्हूण. बायबल आमकां क्लियरी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की सदांच आमकां दिसाची एक नॉश्ट येतली. पूण आमची पालां, आमची मुळां, आमची भावात जेजून भितर रिगलोली आसा जाल्यार, दिसा दीस आमी संबंद दवरता जाल्यार, कोश्ट येवचे आदीं जेजू कडेन आमी मागणें करता जाल्यार, तेज्या उतर वाचप करता जाल्यार, तेन्ना आमची जिवीत ताजेर बांदलोली आसतली, खोडपाचेर बांदलोली आसतली.
आनी जे कोण लोक बेश्टे ताजे शिकोवणी आयकता पूण करिना, जेजूचे उतर आयकता पूण परतून मुर्ती पुजा करूंक वयता, परतून पातकान करूंक वयता, तांचे जिवीत तांची भावार्थ खूंय आसतली रेंवान इन द सँड. रेंव म्हटल्यार कितें एक बी रोयल्यार रोकडीच काडूंक जाता, एकूच हातीन. तेका लागून बायबल म्हणटा जेन्ना हे लोकांचे जिविताचेर पावस पडटा, उदकाचे लोट येता, वादळ सुट्टा, त्या घरार मारता, तें मोडलें आनी ताचे सारकेंच घोटान जालें. दोनी लोकांचेर कोणाचे जिवितान कोणाचे मूड जेजून आसा आनी कोणाचे मूड वयल्या वयरूच आसा, दोनी लोकांचेर कोश्ट येता. पूण जे कोण उबे उरता ते कोण आपल्याची पालां जेजून रिगलोली दवरली आसा, तीच लोक. आमी हे संवसाराची कोश्टांतल्यान भायर वचपाक जायना, धांवोंक जायना. हुंयाच कोश्ट येता ती येताच. आतां कोरोना टायमार पासून आमकां कळ्ळें, मे बी एक गांवांत ती कोरोना व्हायरस येता ती स्लो येयली पयलीं, पूण मागीर कितें जालें, सगल्यांक लागली ती. घरा बसतना पासून तांकां कोरोना जाली एक मनशाक. मागीर कोणाचेर पातयेन रावपाक जाता तेन्ना, आनी कोणाचेरूच पातयेन रावपाक जाना. फकत जेजू जावन आसा आमचो खडप, आनी तोच आमचो सांगता आमची पालां आसा ती तांचे भितर रिगलोली आसूं दी म्हूण, ताचे उतरान आमची मोन रिगलोली आसूं दी म्हूण, ताचे मोग आमचे जिवीत ताचे मोगान रिगलोली आसूं दी म्हूण. दुसरो पॉयंट आसा तो भार हुस्को काडूं नाकात जाल्यार नाका आसलोली जबाबदारी घेवपाची सुयी करनाका. डू नॉट टेक unnecessary responsibilities in your life. आता आमी पळयला, स्क्रिप्चर वाचला की दिसाक दीस आमकां सगल्यांक नॉस्ट आसा म्हटल्यार एक पाटी आमच्या जिवितान दिसाक दीस जबाबदारी आसा. आमची फॅमिलीची जबाबदारी, आमची भुरग्याची जबाबदारी, बायलां मध्ये जबाबदारी, आमची कामाची जबाबदारी, आमची मुण्यापोराची जबाबदारी, आमची फुडाराची जबाबदारी, आमची पयशांची जबाबदारी, हे सगळे आमकां जबाबदारी करूंकूच जाय. हे जबाबदारी सोडूंक जायना देवाचो नांव लीप घेवन. पूण हांव कितें म्हणटा, एक जबाबदारी आमचेर येता ती नाका आसलोली जबाबदारी, नॉट रिक्वायर्ड. देवचारान जेन्ना इज्रायल इजिप्ताच्या पोरचेन आसलोली तेन्ना फारो ताचेर भार घालो. ओके, तेन्ना कितें करताली ती, आनी उलो मारला जाल्यार ताचेर आनी भार गायली, आनी कठीण काम गायली तांचेर. हे बायबल सांगता ती नाका आसलोली जबाबदारी. आनी देव तुमकां ते नाका आसलोली जबाबदारीच्यान सुटका दितली मागणें केल्यार, आनी तुजी देवान दिल्ली जाणवाय उजा करून ना म्हटल्यार. पोतून हांव सांगता, ही जबाबदारी म्हटल्यार हांव म्हणना की देवाचो नांव या मुण्याराचे लीप घेवन कांयच काम करनाका म्हूण, घराच रावन बस म्हूण हांव म्हणना. हांव म्हणटा की नाका आसलोली जबाबदारी पवित्र आत्मो तुका जाणवाय दितलो ते टायमान कसली जबाबदारी घेवपाक पडटा आनी कसली जबाबदारी ना म्हणोंक जाता. एक जबाबदारी एक लोक मे बी तुका एक लायफान एक पाटी मेळ्ळा, पूण तुका इतली भार दितली आनी मागीर तें काम करून पासून एक बरें उतर मेळपाक ना तुका, या कांयच पयशे मेळपाक ना तुका, आनी वयल्यान तुजें नांव भायल्यान पेडे करतली. असली म्हणटा
नाका आसलोली जबाबदारी. कोर्ट केसान पॉवर ऑफ अटॉर्नी घे, कोण एक सोयरी कोण तुवें एक दिसाक पासून मेळना आनी कोर्टान धांव, तुजें काम सोड आनी हे गव्हर्मेंट ती गव्हर्मेंट ऑफिस ती गव्हर्मेंट ऑफिस हिंगा थिंगा भोंवत राव. एक मनशाचो 2-2, 3-3 वरां उतरां घे, वॉट्सॅपाचेर पोतून चॅट करता, तुजे मनाची शांती पेडे करता. हे म्हणटा नाका आसलोली जबाबदारी, अननेसेसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी. जे कोण लोक आपल्याचे जिविताचो जबाबदारी घेवपाक सोदना, ती लोकांची जबाबदारी तूं भार घेवन बसनाका. एक मातशें आदार दी. हांव म्हणना की जस्ट ब्लॉक, हांव तेश करून सांगना तुमकां. मातशें आदार कोर, तांकां आदार दी, मागणें कोर, पूण तांचें काम तांकांच करूंक दी. तांचो भार आसा तो तांकांच करूंक दी. कित्याक मागीर तुजी गरज आसता तीच भार घेवंक जावपाना. तुमची फॅमिली मदीं झगड्यो जातल्यो, तुमची भुरगीं म्हणटली डॅडी दीसभर भायर आसता, दुसऱ्यांक हेल्प करूंक वयता आनी आमकां सोडटा. एक लोक तेश करून करता कित्याक भायल्यान बरें उतर मेळटा म्हूण. पीपल आर गेटींग अ गूड वर्ड आउट. पूण देव आमकां कितें सांगता, आपल्या स्वताची फॅमिलीक पयली जबाबदारी आसा. क्रिस्टियन फॅमिली, अनभावार्थी फॅमिली हांव म्हणना, अनबिलिवर्स. पूण तुमी क्रिस्ती लोक आसा जाल्यार, नवे जल्म घेयला जाल्यार देव आमकां सांगता की आमची जबाबदारी सोडून नाका आसलोली जबाबदारी करूंक वचनाका, कित्याक मागीर आमकां तो भार चड जातलो सोसूंक घेवपाक. तिसरो पॉयंट, भार घेवंक भार काडूं नाका जाल्यार, हुस्को काडूं नाका जाल्यार नाका आसलोली लोकांक पयस दवर. नाका आसलोली लोकांक, देंवचार धाडटा ते लोकांक पयस दवर. आतां हांवें म्हणलां एक पयली हे शिकोवणी पयली पॉयंट, एक लोक येता, एक भार येता जे आमची मनान फोटींग घालता. आमची मनान इतले फोटींग भरता की आमचो स्वताचो वालोर आसा तो सेल्फ वर्थ म्हणटा तेका, आमकां दुबाव लागता. मागीर आमची मनाची सुसेग पिड्यार जाता, आमची जिवीत पिड्यार जाता. आमी आपल्याचे दिसा दीस काम करूंक जायना, कित्याक आमी आमची जिवीत आसा ती, आमची जिविताची देर आसा ती देंवचाराच्या मनशाक उक्ती दवरल्या म्हूण. आमची जबाबदारी जाता एक कोणाक तुमच्या जिवितान कितले भितर घेवपाक. तेंच्यांनी निश्चय करूंक जायना. आमी आपल्याच आमचो स्वताचो निश्चय घेवन कोण लोक भितर घेवंक जाता, कोण लोक देरा भायर दवरपाक जाय, कोण लोक तेज्या भायर दवरूंक जाय, तो निश्चय आमी घेवपाचो म्हूण. आतां म्हज्या जिवितान कितें जालां तें हांव तुमकां सांगता. यू डोंट नो दीस. एक मनीस आसा, ओळखीचो मनीस, ती म्हाका सांगता आनी कोणूच नासतना रुमान, हांव आनी ती ल्हानपणासोना एक म्हजी मनान फोटींग भरताली ती. ताणें म्हाका सांगली की तुजी मामी गोरबेस्त आसतना, मिन्स हांव जल्म जावपाचें आसतना म्हजे मामीक चेडो जाय आसलो. वेन माय मॉम वॉज एक्सपेक्टींग मी, शी डिडंट वॉन्ट मी, शी वॉन्टेड अ बॉय. स्लोली लोडू देंवचाराचो एजंट आसा तो आमचे मनान फोटींग घालता. मागीर आनी एक सांगता, सेम मनीस, तूं गरीब मनशा कडेन काजार जाव, कित्याक गरीब मनशा कडेन काजार जाल्यार खुशाल आसतलें तूं. डोंट मॅरी अ रीच पर्सन, मॅरी अ पुअर पर्सन, बिकॉज यू वील बी हॅप्पी. अश करून ती म्हजे मनान
फोटींग भरताली. तुमकां कितें दिसता असली मनशाक कितें करूंक जाय? लव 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 ऑर पयस दवरूंक जाय? मोग दाखोवपाक जाय या पयस दवरूंक जाय असली मनशाक? वॉट डू यू थिंक? असली मनशाक जावन आसा देवचाराचे मनीस, जे कोण तुमची मनाची भलायकी, मनाची शांती आसा ती दिसा दीस स्लो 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 एक एक फोटींग सांगून तुजी मनाची शांती पिड्यार करतली. आता ही मनीस तुमची फॅमिलीन पासून आसून जाल्यार देव पवित्र पुस्तक क्लियर सांगता आमची दुस्मान आमची स्वताचेच कुटुंबाची आसतली म्हूण. मागीर आमकां कितें जाता तांकां पयस दवरूंक? एक फोटींग सांगता फॅमिली म्हटल्यार फॅमिली, पूण फॅमिलीच पवित्र पुस्तक म्हणटा आमची दुस्मान. आता हे हांवें तुमकां सांगिलां ते म्हजे फॅमिली मोदे मनीस. सो हांवें कितें करूंक जाय ह्या मनशाक? लव लव लव, मोग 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 दाखोवपा जाय ताका, या ताका पयसच्यान मोग करूंक जाय, पयसच्यान मागणें करूंक जाय. कित्याक हांवें ताका म्हजे जिवितांत म्हजी काळीज आनी म्हजी मन उक्ती केल्ली जाल्यार म्हाका भार ती दिता ती म्हजे जिवितांत भार येता ती सोसूंक जावपाना. पयलीं म्हाका कितें दिसतलें, ओके म्हज्यान हँडल करूंक जाता म्हूण, सांबाळूंक जाता म्हूण. पूण मागीर ते दिसांक दीस असली फोटींग घालता आसतना, असली उतरां घेवन म्हजी मन आसा ती, म्हजी स्वताचो वालोर आसा तो दुबावान वयतलो. म्हाकाच दुबाव पडटलो. देवान म्हाका अशें कित्याक केलां? हांव चेडो जावपा आसलो, हांव तेजी फोटींग मानून घेतलें. ताका लागून देव पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलींच तांकां पयस दवर म्हूण. देवचाराचे एजंट आसा, देवचाराचे मनशां आसा, ती पयलींच तांकां पयस दवर. तुमचे भितर पवित्र आत्मो आसा जाल्यार, तुमचे भितर पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तो तुमकां उलो मारतलो. तुमकां भितर गोवाय मेळटली, कोणाक लागीं दवर आनी कोणाक पयस दवर. ते उलो प्रमाणें तुमी चलयल्यार तुमचे जिवितांत ऑटोमॅटीक शांती आसतली. नाका ती लोक तुवें पयस दवरल्यार, तुमची मनान फोटींग भरता ती लोक पयस दवरल्यार ऑटोमॅटीक तुमच्या जिवितांत शांती आसतली. तुमकां दिसाक दीस येता ती, जे बायबल म्हणटा ते दिसाचो नश्ट येता तो सांबाळूंक जातलो. तुमची नॉर्मल जबाबदारी आसा, देवान दिल्ली जबाबदारी आसा, तुमची फॅमिलीची, तुमची कामाची, तुमची मुणयारपणाची, ती जबाबदारी कुशालकायेन करूंक मेळटली. कित्याक दिसाक 24 वरां आसा आनी मायज वरां ना. सो ते टायमान देवान दिल्ली तीच जबाबदारी करूंक जाता. नाका आसलोली जबाबदारी, नाका आसलोले लोक जाता तितले उणें वेळ दी तांकां, जाता तितले उणें वेळ आनी उणें मोग दी तांकां. तांकां पयसच्यान मागणें करूंक जाता, तांकां पयसच्यान आदार करूंक जाता. पूण तांकां तांची जबाबदारी तूं घेवन बसनाका. सो आतां हांव मागता की हे उतर हांवें शिकोवणी दिल्या ती देव तुमचो जाणवाय उगडटलो. तुमकां तुमची काळजान बदलकाय येतली. पवित्र आत्मो तुजेर जाणवाय दितलो, आपल्या रस्त्याचेर, अशीर रस्त्याचेर चलपाक कुरपा दितली आनी तुमकां शक्ती दितली. नाका आसलेली जबाबदारी, नाका आसलेली मनशांक पयस दवर म्हूण. हांव हें मागणें करतां
जेजूच्या नांवान एमेन.